मोगाच्यानो मनशांक चडावत जावन कली न्ही तर कली एक सवय आसा. थोड्यांक सकाळीं उठल्या कुडले कॉफी जायचे, थोड्यांक च्या जाय आनी थोड्यांक आनी कितें वकात जाय. थोड्या जाणांक उठल्या कुडले वॉकाक वेची सवय आसा, थोडे जाण उठल्या कुडले मोबायल पळयतात. सवयो विविध आसात. असरो एकलो युनिवर्सिटी प्रोफेसर, बरो बरयणार, माध्यमां आधुनीक माध्यमां विशयांत शिकयलेलो प्राध्यापक, गांवान इंग्लंडाचो, पूण आमच्या भारताच्या विविध विश्वविद्यालयांनी शिकयल्लो व्यक्ती. ताचें नांव आयकलां जावंक पुरो मॅल्कम मगरेज म्हणून. मॅल्कम मगरेज व्हडलो बरयणार, अपुर्बायेचो शिक्षक आनी विशेष बूक बरयल्लो गिरायक. आनी ताका एक सवय आशिल्ली, भारताक आयिल्ल्या वेळार लागीं न्हंय आसल्यार सकाळीं वचून न्हंयत उपेवचें, न्हंयत न्हांवचें सवय ताका. आनी एक दीस तो न्हंयक देवलो. सूर्य उजवाडोंक नासलो, वो न्हंयत देवलो. आनी न्हंयत उपेत आसतना न्हंयच्या अन्य एका तडीर एक स्त्री न्हांवंक येवची ताणें पळयली. आनी त्या स्त्रिये थंय आकर्शीत जालो. थंय वशा म्हूण बगलें आनी उपेवन थंय गेलो. ही न्हंय उतरोवन उपेवन त्या तडीक गेलो. त्या तडीक वेता आसतना ह्या स्त्रियेन हो येवचो पळयलो आनी थंय दादलो मनीस, थंय परकी मनीस येवचो पळयलो. ती उदकांतली वयर आयली, आपणाकच तिणें दांपलें आनीक नेसण घालून आसल्या वेळाचेर हो म्हणटा, हांवें लागीं वचोन पळयतना कितें हांवें पळोवचें. त्या स्त्रियेक कोडाची पिडा आशिल्ली. तिचे कान चप्पटे जाल्ले, तिचें मूग चडवणें जरोवन गेल्लें, हाताचीं बोटांय जरोवन आशिल्लीं. आनी त्या स्त्रियेक पळयल्ल्या वेळाचेर म्हाका भगलें, न्हय त्या स्त्रियेक कोडाची पिडा लागल्या म्हणून. बगार म्हज्या आत्म्याक, म्हज्या स्वार्थी जिणयेक कोड लागला म्हणून म्हाका भगलें म्हणटा तो. आनीक म्हज्याच स्वार्था खातीर आनी म्हज्या अबळेशेपणा खातीर म्हाका लज दिसली. हांव वापस आयलो, पाटी आयलो आनी फुडें धर्मसभा विशयांत उलटें बरयतलो गिरायक जेजू क्रिस्ताक ताणें ताच्या जिवनांत घेतलो. अपुर्बायेचें बूक ताणें बरयलें आनी थोड्याच वर्सां आदीं तो देवादीन जालो. विशेष बरयणार. ताका इंग्लीश भाशेचेर आशिल्ली ती प्रवीणता इतल्यान तितली न्हय, तितलो बुदवंत मनीस, पूण ताच्या जिणयेंतलें अस्कतगाय, ताचें उणेपण, ताचें अबळेशेपण तो वळखलो आनी जेजू सरशी देवा सरशी तो फाटीं पडटलो. मोगाच्यानो आमकां आयची परब तसल्या जिवनाक उलो दिता आनी आमकां पवित्र सभा उलो दिता की आमची जिणी जेजूक समर्पीत जाल्ली जाय. आमी आमकांच जेजूक दी जाय आनी जेजू थंय देवाचो मोग आमी वळख जाय. जायते फावटी आमकां भोगचें आसा. हांवें इतल्या लांब म्हज्या जिवनांत, लांब ह्या मोठव्या जिवनांत देवाचो जाय पुरतो मोग केल्लो ना. हांवें देवाक प्रथम स्थान दिल्लें ना आनी हांव जायते फावटी देवाता पयस उरलां. देवाचो मोग हांवें जाय पुरतो भोगलो ना म्हूण आमकां भोगचें आसा. हें चूक. आमकां देवाचो मोग जाय पुरतो मेळोंक ना म्हणून न्हय, देवाच्या मोगा विशयांत आमकां कळीत ना म्हणून न्हय, कळी इतलेंच की आमी देवाचो मोग करुना म्हणून न्हय, देवान आमचो कितलो मोग केला गी म्हणून आमकां कळीत ना. आमी नेणारी आसा. आमकां देवाचो मोग कळीत नासल्या वरवीं आमकां देवाचो मोग करूंक जायना. आनी देवाचो मोग इतलो की
देव मोगूच जावन आसा म्हण सांगून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. जुआंव ताणें बरयल्ल्या सुवार्तेंत 3व्या अध्यायांत 16व्या वाक्यांत स्पश्ट तरान सांगता, गॉड लव्ड द वर्ल्ड सो मच that he gave his only begotten son, not to judge it, not to condemn it, but to save it. देवान लोकाचो संवसाराचो इतलो मोग केलो म्हणून बरे कथोलिकांचो क्रिस्तांवांचो ताका आराधन करतल्यांचो म्हणना. देवान संवसाराचो आनी लोकाचो मोग केलो. कितलो मोग केलो? आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. कित्याक त्या संवसाराक तीर्प दिवन ताची नीत करून ताका काडून उडोवच्या खातीर न्हय, बागार ताज्या वेंगेंत घेवच्या खातीर. देखून रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत 8व्या 7व्या 8व्या वचनांत कितल्या पुरबान सांगलां, देवान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या पुताक दिलो. आनी त्या पुतान आमचो इतलो मोग केलो की आपणाचो जिवाचो त्याग ताणें त्या कुर्साच्या पलंगाणाचेर केलो. ताचो मोग इतलो आनी तितलो न्हय. देखून जुआंवान बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 4थ्या अध्यायांत कितल्या पुरबान आमकां विवरून सांगलां, देव म्हळ्यार मोगूच. देवाचें सैम मोगूच. गॉड्स नेचर इज लव. देवाचें सैमच मोग. आनी कोण मोग करता तो देवाक वळखता, आनी कोण मोग करिना तो फुडकेरो जावन आसा म्हणटा सांजू हांव. कोण मोग करिना तो फुडकेरो, आनी कोण देवाचो मोग करता तो देवा बरी देवाच्या स्वभावाचो तो जावन आसा म्हण सांगून आमकां सांगता. आनी असल्या जिवनाक देव आमकां पळयता. सांत पावलो एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायांत 9व्या 10व्या वचनांत कितें म्हणटा? तो म्हणटा, इतलेंच म्हाका एक जिणेंत आशा आसा, एक म्हाका उर्बा आसा. कितें उर्बा ती? हांवें जे म्हज्या खातीर मरोन पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक वळख जाय. आय मस्ट नो हिम. हांवें ताका वळख जाय आनी ताज्या पुनर्जीवनपणांत वांटेली जाय आनी ताचे कश्ट आनी मरण हांवें म्हजें तें जिये जाय म्हणून, हांवें म्हजें तें भोगी जाय जिये जाय म्हणून. ही म्हजी आशा म्हणटा तो. आनी तोच सांत पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या 2ऱ्या पत्रांत 4थ्या अध्यायांत 6व्या वाक्यान म्हणटा, कितें म्हणटा तो? ह्या संवसाराच्या उजवाडाचो काळोखांत उजवाड फंकोन दी म्हणल्या देवाचो ताच्या जाणवायेचो आनी महिमेचो उजवाड ह्या प्रकाश बाळका जेजू क्रिस्तांतय आमी प्रकाश बरे तरान देखता म्हणटा. आमकां आशा आसा कितें जाणारी जायचे म्हणून. आमकां आशा आसा उजवाडान जिये जाय म्हणून. आमकां आशा आसा अधिकार आसा जाय, दुडू आसा जाय, पदवी आसा जाय म्हणून. तर हे तिनूय संगत्यो खंयसर जारी जाल्ल्यो आमकां तो दाखयता. त्याच वाचपांत तो म्हणटा, देवाच्या जाणवायेचो आनी महिमेचो प्रकाश जेजूच्या बाळोक जावन दी, ह्या कुर्सार खेळायल्लो जेजू जावन दी, ताच्या मुखामळार आमी देखता म्हणून तो म्हणटा. कित्याक पावलो जुदेव आसलो वय, जुदेवांक जाय आसलो उजवाड. पावलो रोमाघार वय, रोमाघरांक जाय आसली पदवी आनी अधिकार. आनी तो एक ग्रीकी वय आनीक ग्रीकांक जाय आसली जणवाय. तर उजवाड जुदेवांचो उजवाड, ग्रीकांचो जणवाय आनी रोमाघरांची पदवी आनीक महिमा, ती तिनूय संगती मनशा कुळाच्यो आशा आकांक्षा जेजूच्या मुखामळाचेर आमकां परजळीत तरान दिसतात म्हणटा. तर मोगाच्यानो आज आमी बाळोक जेजूक मान करता. त्या जेजूचो मोग आमच्या काळजांत आमी बगे जाय, आमच्या कुटुंबांक तो व्हरे जाय, आमच्या संस्थांक तो पावय जाय. आनी जेजू देवाचो मोग कितलो अपरिमीत की म्हणून आमी लोकांक सांगूंक आमकां कळ जाय.
पावलं ते कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत 2 अध्यायांत 9व्या वचनांत तो म्हणटा त्या देवाच्या मोगाची गुंडाई, ताची विस्ताराय आनी ताची ते उबाराय कोण परकीत, कोण आटपीत? त्या देवाचो मोग कितलो म्हणून कोण आटपीत? मोगाच्या न्हू तो आमी जाणान जाय जय, आमच्या जिवनांत बगीत जाय आनी तो आमी वांटीत जाय. आमच्या कुटुंबांत बायले कडेन, दादल्या कडेन, आपल्या भुरग्यां कडेन, आवय बापाय कडेन, आजे कडेन, नातू नातरां कडेन आमी वांटी जाय. कितें वांटी जाय? त्याच देवाचो मोग, तो अगणिमीत अपरिमीत मोग आमी वांटी जाय. पूण एक आमी शिकत जाय, बाळोक जेजू कसो वाडलो गे म्हणून. लुकान बरयल्ल्या सुवार्थेंत 2 अध्यायांत 52 वचनांत आमी कितें आयकता, कितें वाचता? जेजू बाळक भुरगो आसलो जेजू जेरुसलेमाच्या देवाळाक गेल्लो. आतां तो ताणें ल्हान व्हड जाल्ल्या गांवाक फाटीं गेल्लो. खंय तो नजरेताक गेलो आनी त्या नजरेतांत कसो वाडलो तो? प्रायेन वाडलो, जाणवायान सोडलो आनी देवाच्या देवाचो अनुग्रह म्हणटा आमी, देवाची कृपा, देवाच्या कृपेन तो वाडलो. पळया 3 संगतींनी तो वाडलो. प्रायेंत वाडटा आसतना जाणवायान वाडलो, देवाच्या मोगान तो वाडलो, देवाच्या भिरांतेन तो वाडलो. ताका आनी ताच्या बापाक इतलो लागशिल्लो संबंद आसलो आनी त्या सळवळींत संबंदांत तो वाडलो म्हणून आमकां सांगून दिलां. तर आमी मोगाचे न्हू त्याच रितीन मनशापणान त्या मोगांत आमी वाडोवंक जाय. हांव एक फावटी ट्रेनाचेर रेलाचेर पैण करतालो आनी पैण करता आसतना थंयसर त्या कंपार्टमेंटाक एक भुरगें चेडूं भुरगें मागोवंक आयलें. ताच्या हातांत ताचो धाकटुलो भाव आसलो. दोगांय मागोवंक आयल्यांत आनीक मागता आसतना ती म्हाका म्हणा लागलें, चेडूं भुरगें म्हणा लागलें, अळे सर म्हज्या तूं ये तुवाले गे म्हणून, ये तुवाले मला गे म्हणून. हांवें सांगलें अळे बा म्हाका तुवाले नाकात, म्हजे कडेन तुवालो आसा, म्हाका तुवालो नाका म्हणें. ताका त्या चेडवाक अजाप जालें. ते चली म्हणा लागली, सर तुवें तुवाले म्हज्या लागचे घेनातल्यार आमी जेवचें कशें? तुवें आमचे कडचे तुवाले घेनातल्यार आमी जेवचें कशें? अरे व्हडलें सवाल. हांवें त्या भुरग्याक सांगलें, अळे तुवालो म्हाका नाका, म्हजे कडेन तुवाले आसात, पूण तूं खातलीं देखून हांवें म्हजें बॅग उक्तें गेलें. बिस्किटीचे पॅकेट आसले 2 बिस्किटीचे पॅकेट काडल्यो, त्या भुरग्याच्या हातान गेलें. आतां व्हर तुवें खाय जाय, तुवें खावंक खाय जाय म्हणटा न्ही, तुवें खाय जाय म्हण सांगलें. देखून त्या सब भुरग्याचे भुरगें फाटीं घेवन म्हाका म्हज्या हातांत एक पॅकेट फाटीं दिली आनी म्हणा लागलें, सर ही तूं खा, ही एक पॅकेट आमकां पुरो, आमी दोगांय वांटून खाता. तूं उपाशी आसो नजो, तूं ही पॅकेट तूं खा, ही आमी खाता. मोगाचें न्हू हें मनशापण, हें मनशापण. म्हज्या जिणेंत व्हडलो पाठ ह्या लिसांव ह्या भुरग्यान म्हाका शिकयलें. आमी घेनातल्यार आनी एकल्यान कशें जेवचें आनी आमी दिनातल्यार ताणें कितें खावचें. पूण ताणीच खावचें गे, ताणी काय जाय, आमी काय जाय, आमी सांगता जिये जाय. हें मनशापण. जेजू बाळक जेजू थंय आमी शिकचें इतलेंच मनशापण. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या संस्थांनी, आमच्या सभेंत, आमच्या फिरगजांत, आमच्या वाड्यांत गेल्ले कडेन मनशापण आमी हाडचें. आमी क्रिसमसाच्या वेळार नियाळ केलो कसो देवाचो पूत मनशापूत जालो आनी तो मनशापूत जाल्ल्या वरवीं मनशापुतांक आनी मनशाधुवांक देवाची भुरगीं जावचो अवकाश लाभलो. तें क्रिसमस.
क्रिसमस म्हळ्यार देवाचो पूत मनीस जावचो आनी मनशा पुतांनी आनी मनशा धुवांनी देवाचें भुरगीं जावचें आनीक त्या मोगा मैपासांत जियोवचें आनी तें क्रिसमस आनीक बाळक जेजू आमकां शिकयता इतलेंच आमी त्या देवाचो मोग करी जाय आमचो अपरिमीत तरान उदंड तरान परमोन्नत त्याग करून जर तर जेजून आमचो मोग केलो आमी त्याच मोगान वाडत जाय आमच्या भुरग्या बाळांक तो मोग उदंड रितीन दी जाय आमच्या पत्नीक आनीक पतीक कुटुंबाच्या संद्यांक तो मोग वांटी जाय आनी घरांत तो मोगा मैपासाचो वातावरण केदाळे आसत जाय त्या दाळा या आमी करचे हांगासर आमी कितें नवें करता कितें पेस्त परब करता ताका अर्थ आसा तुमी जाणात आज जेजूच्या पवित्र स्नानाचो दीस जेजू त्या जॉर्दान न्हंयक वचून ताणें पवित्र स्नान घेतलें खंयच्या जाग्यार गेलो जाणात तुमी जेरिको म्हणल्या कडेन जेरिको म्हणल्या कडेन कित्याक तो गेलो कित्याक म्हळ्यार पोरण्या सल्ल्यांत मैजेच्या मुखेलपणा खाल देवाची परजा थंयसर बसयल्ल्या गांवाक उतरिल्लो जागो तो त्या जेरिको लागसार ती जॉर्दान न्हंयत अत्यंत तक्षणेचेर वळटा ती सगळी न्हंय आनी तो डेड सी म्हणटा आमी मेल्लो दर्यो तो तक्षणेर आसा मस्त तक्षणेचेर मेडिटेरेनियन दर्याक आनी हांगा पायप घालो जाल्यार तें उदक हांगा भरता हें उदक तक्षणेचेर आसा आनी त्या तक्षणेच्या जाग्यार जेजू गेलो कित्याक पोरण्या सल्ल्याचो मैजे ताका वचोंक जावना तो बसयल्या गांवाक उतरोंक भाग मेळोवना येशुवान जोशुआ ताणें देवाच्या परजेक बसयल्या गांवाक उतरलें ताचें नांव कितें येशुवा म्हणून ताचें नांव जोशुआ म्हळ्यार येशुवा म्हणून नांव आनी जेजूचें नांव कितें तेंच नांव येशुवा जेजूस म्हळ्यार सोडवणदार येशुवा म्हणून ताचें नांव आनी त्या नांवाचो जेजू आतां नवो मैजे लोकांक पातकाच्या गुलामपणांतले पातकाच्या बंधनांतले सुटोवचो गिरायक देखून तो आतां त्या तक्षणेच्या जाग्याक वेता आनी दिमी घालून तो स्नान घेता ताणें तो स्नानीक दातार स्नानाचो दातार नव्या जिवनाचो दातार तो पूण तो आमच्या पातकाचो बरो घेवन त्या तक्षल्या जाग्याचेर वचून पवित्र स्नान घेता सडवणदार तक्ष जाता सडवणदार बाग जाता ताच्या पातकां खातीर न्हय तुमच्या आनी म्हज्या पातकां खातीर तो बरो घेवन थंयसर तो दिमी मारता आनीक स्नान घेता जॉर्दान न्हंयचें उदक पवित्र स्नानाक उपेग केल्ल्या वेळार तें बेसांव दिनात ताका बेसांव दिनात 3 वर्सां 4 वर्सां आदीं हांव थंयसर एका भुरग्याक बाबतींत पवित्र स्नान दिवच्या कार्यक्रमाक गेल्लो आसलो थंयसर तें उदक आमी पवित्र करना कित्याक करना कोण सांगता कित्याक पवित्र करनात जेजूनच पवित्र केलां स्नान दिवन जेजूनच तें स्नान दिलां स्नान घेवन तें पवित्र केलां जॉर्दान न्हंयचें उदक आमी घेवन आशिर्वाद दिना तें आमी स्नानाक पवित्र स्नानाक आमी उपेग करता तसलें बाग मनशां आमचें जावन आसा मोगाच्यान आमचो जेजू आमकां उतरयता आमच्या स्वार्थांतावन आमच्या पातकांतावन आमच्या एकसुरपणांतावन आनी आमच्या बिजडपणांतावन आमकां तो उतरयता आनीक नव्या जिवनाक उलो दिता तर आज ह्या मिसाच्या बलिदानाक आयिल्ले आमी बाळक जेजूची परब करची आमी जेजू थंय उतरोवन वचूंक जाय आमचे स्वार्थ सोडीत जाय आनीक आमी आबळेशीपणान स्वार्थान वायट सवयांनी जियेता जाल्यार तें सोडीत जाय आनी जेजू थंय आमी परता जाय नवे जिणी आमची करी जाय देवाचो मोग स्विकार करी जाय असली जिणी आमची जावं दी म्हणून समेस्त आमी हात जोडया तकली बागोवया मौनपणी देवा लागीं आमकांच आनी आमच्या कुटुंबांक देवाक समर्पण दिवया